एक्चुली फाटली भरपूरशीं वर्सां हांगा मार्केट आशिल्लें आनी जे लोकल वेंडर्स आशिल्ले तांकां एक बरो वेवसाय किंवा तांचे पोट भरपा खातीर हांगा तांकां एक बरो असो जागो आशिल्लो आनी आमकां सुद्दां हांगा सावड्डे कुडचड्यार लागीं नुस्तें मेळटालें, एक फेसिलिटी आमकां बरी आशिल्ली. पूण आतां जालां कशें की हायकोर्टाचो ऑर्डर आयला आनी त्या प्रमाणे पंचायतीन तांकां हांगा क्लियर सगळें हें करपाचें, रोड सायड आसले कारणान तांकां ते क्लियर करपा लायना. पूण म्हाजें अशें मत आसा की हे जे वेंडर्स आसा, जे बारीक बारीक वेंडर्स हांगा जे फीश किंवा हे बाकीचे जे विकतालीं तांचे खातीर एक ऑल्टरनेट खंयचो तरी जागो किंवा तांकां रिलोकेट जावपा खातीर पंचायतीन आनी गव्हर्मेंटान तांचे थ्रू एक जागो उपलब्ध करून दिवपाक जाय. कित्याक फाटलीं भरपूरशीं वर्सां आनी आतां मायनिंगूय बंद जाल्ले कारणान लोकां कडेन वेवसाय ना आनी आतां अचानक हे बंद जाल्ले कारणान त्या वेंडराक खूब सफर जातले. सो गव्हर्मेंटाकूय म्हाजी अपील आसा की तांचे खातीर एक रिलोकेट किंवा असो एक जागो पळोवपाचो आनी तांकां एक दुसरे जागे रिलोकेट करून थंय वेवसाय करपाची एक फेसिलिटी गव्हर्मेंटान कन्सिडर करपाची अशी म्हाका दिसता. आतां तुमी हे एरियाचे वॉर्ड पंच मेंबर आसा, पूण जो तुमी म्हणटा आतां लोकांक पर्याय जाय आसलो, पूण हेजे बद्दल ग्रामसभेक खूब फावटी हो जागो दिता तो जागो दिता, पूण एक्झॅक्टली आजून फायनलायज जावना. हेजें मुख्य कारण कितें जाता? एक्चुली आमची कंटिन्युअस टू पंचायत फॉलोअप आसा किंवा फूल पंचायत त्या मताची आसा की तांकां रिलोकेट जावपाक जाय. त्या खातीर आमी जागे पळयल्या पण अजून ते फायनलायज अशें जावना. बट आमचे अजून खूब कडेन नेगोसिएशन चालू आसा आनी आमी प्रयत्नशील आसतली की तांकां एक बरो असो रिलोकेट असो प्रॉपर ठिकाण मेळूं असो आमचे प्रयत्न पंचायतीन चालू आसा. आतां तुमी पंच मेंबर म्हणटरी मार्केट हांगचें हालयलें, लोक येवन तुमकां विचारतले, तुमकां कॉन्टेक्ट करतले, एक्झॅक्टली तुमचो कितें रोल आसा आतां? एक्चुली स्टार्टिंग पासून आमकां एक सहानुभुतीचो भाव आशिल्लो कित्याक वेंडर्स ते आनी त्या खातीर तांचो बारीकसो वेवसाय तो. सो आयज सुद्दां आमी पळयलें जाल्यार खूब लोक हांगच्यान येवन परत गेला. सो लोकांक अजून खबर ना की ऑलरेडी शिफ्ट जाला किंवा बंद जाला म्हूण खबर ना. सो खंय तरी तांचे खातीर एक सहानुभुतीचो कल आमचोय न्ही पंचायतीचो प्रत्येक मेंबराचो आसा की खंय तरी तांचे खातीर आमी कितें तरी वेवस्था करपाची आनी त्या खातीर आमी प्रयत्न करतली. तुमी कितें फुडाकार घेतलो? थ्रू गव्हर्मेंट थ्रू पंचायत आमी एक मिटींग घेवन आमी फूल पंच मेंबर्स बसून हेजो एक ऑल्टरनेट कितें आमी मार्ग काडपाक शकता हेजो विचार करतली. तुमी एक स्थानीक आसा आनी तुमची गांवांचे लोक हे मार्केटाक नुस्तें व्हरपाक येता. मोस्टली जी एरिया आसा ती PWDची आसा आनी हेजे बद्दल खुबशे क्वेशन एरायज जाताले पंचायतीक हेजी पर्याय खंयची तरी मार्केट हाडचें म्हूण. पूण आयज खंय तरी अकस्मात मार्केट हालयल्लें आसा, हेजेर तुमचें कितें म्हणणें? पळय कशें आसा, आमी वारंवार ह्या जे मार्केट जो इश्यू आसा हेजेर प्रश्न आमी ग्रामसभेक एवरी ग्रामसभेक हेजेर रेज करताले. कारण हांगा खुबसो प्रॉब्लमूय जातालो, कारण हो जो रोड आसा हो आमचो स्टेट हायवे जावन आसा आनी ह्या स्टेट हायवेचेर जेन्ना हांगा नुस्तें विकताले हांगा खूब गर्दी जाताली. लोक मेळत तशे रस्त्यार पार्किंग करताले आनी करून हांगा कितलेशे एक्सिडंट जाल्ले. आमी हे रेज केल्ले प्रश्न की हांगा हे एक तर पार्किंग सारकें मेनटेन जावचें, जावं कोण मनीस, पूण तेणी पंचायतीन एक मनीसूय दवरलेलो बट तें मेनटेन जायना आसलेलें खंय तरी. आतां फाटली कोर्टान जी ऑर्डर काडलेली जी रस्त्या सायडीच्यान जी एन्क्रोचमेंट आहा ती खंय तरी क्लियर करा म्हणून, आनी त्या हेजेर ह्या पंचायतीन ही एक्शन घेतलेली आसा. आनी आमी जी लास्ट ग्रामसभा पयर जाल्ली थंय पंचायतीक एक सजेस्ट केल्लें, हांगा एक सायडीन एक गार्डन आसा जे गार्डनाचो यूजूच जायना, ते फूल ते झाडांनी हेणे भरलेलें आसा. हेजेर कितलेशे न्यूजूय जाल्ले आसा आनी आमी पंचायतीक पयरूच सांगलें जर इफ पॉसिबल जाल्यार हे जे नुस्त्या मार्केट आसा हें थंय खंय तरी शिफ्ट करचें, जेणे करून तें लिगल जातलें आनी पंचायतीचो तेजेर हें उरतलो. पण पंचायतीन तेजेर म्हाका दिसता कांय हें करूं ना, जेणे करून आयज हांकां जे हांगा बसताले तांकां हें सफर करचें पडलें फास्ट. कित्याक पंचायतीन जर पयलींच्यान जर हेजेर खंय तरी दुसरो ऑप्शन काडलेलो जाल्यार आयज खंय तरी तांकांय कितें मेळटा आसलेलें. बट हांगा खंय तरी हें जें जालां तें खंय तरी लोकांकय खूब त्रास पडटाले. जे रोड जे लोक हांगसर जे नुस्तें व्हरपाक येना, फक्त हांगसर ह्या लोकेलिटीचे नुस्तें व्हरपाक येताले, पूण हांगसरल्यान ट्रॅवल खुबशे लोकेलिटीचे जाता, जावं शिरोड्या जावं कुळे, हे लोक हे सायडीच्यान पास आवट जाता, तांकां हांगा ट्रॅफिकाक लागून खुबसो प्रॉब्लम फेस करचो पडटालो आनी रिस्कूय आसलेलें, जावं एक्सिडंट जावंक शकतालो. आनी कितलेशे एक्सिडंट जाले आनी लोकांचे पांय मोडल्या, पांय फ्रॅक्चर जाले, अशे खुबशे हांगा इन्सिडंट जाल्ले आसा. सो मागता की जर पंचायतीत जर पॉसिबल जाल्यार दुसरे कडेन तेणी शिफ्ट. एक सांग म्हाका, आयज काल म्हाका मार्केट आशिल्लें, आयज लोक येता, लोकांक कांय खबर ना. ही एक्शन घेतल्या ही पंचायतीन घेतल्या काय गव्हर्मेंट PWD डिपार्टमेंट? एक्चुली केन्ना काडलें? हो एक्चुली पंचायतीन हांकां नोटीस काडलेली
जे हे आसा म्हाका दिसता एक फाटल्या एक वीक पयलीं हांकां ऑलरेडी नोटीस इश्यू केल्ली की तुमी हे काडा म्हणून जे तुमचे स्ट्रक्चर आसा जावं कितें तुमी हांगा करता ते काडा. पंचायतीन जी हायकोर्टाची जी ऑर्डर आशिल्ली ती जी पंचायतीक येयल्ली की एक्शन ह्यो ज्यो कितें रस्त्याचो एन्क्रोचमेंट आसा तो क्लियर करा म्हणून पंचायतीक तेजी थ्रू पंचायतीन हेजेर आयज खंय तरी एक्शन घेतल्या आनी हांकां इंटिमेट केल्लें बीन तांकां पयलीं इंटिमेट केल्लें अशें न्हू की डायरेक्ट येवन हांगा एक्शन घेतल्या. हांकां इंटिमेट करूनच हांगा एक्शन घेतलेलें आसा. भाऊ तुमच्या हांगा खंय तरी बारीक गाडो आशिल्लो आनी तुमचे हेजे पोट चलताले सद्या पंचायतीन हे जे गाडी आशिल्ले जे नुस्त्याचे आसला ते काडलां हेजेर तुमचें कितें रिएक्शन आसा तुमचें कितें म्हणणें आसा? हे आमकां पंचायतीन पयलीं हांगा आमकां कितें तरी धंदो करपा लागून आमकां पोटा लागून आमकां हांगा हें करून बसयल्लें तेन्ना आतां आमकां ज्या प्रमाणे जे कितें हें ऑर्डर येवन हें फालें करून आतां आमचें मुखावयलें पोट आसा न्ही मुखावयलें आमचें कितें तरी हें आसा आतां आमी कितें आमचे कडेन आतां हें कांय ना आमकां कितें तरी पोटा लागून खंय तरी पंचायतीन आमकां खंय तरी बाबा एक आनी एक जागो करून हें आमचें तेणी एक हें करचें हें करून आनी खंय नाल्यार एक बारीकशें खंय तरी तेणी जागो पळोवन मारची हें करून ताणें आमची सगळ्यांची वेवस्था आमची हें करून दिवची. आतां सद्या काय तुमकां कांय पर्याय ना आतां सद्या आमकां आतां कांयच पर्याय ना न्ही आतां जो पर्यंत तांचें हें जायना तो पर्यंत आमकां पर्याय ना कारण ती तेंची ऑर्डर न्ही कोर्टाची ऑर्डर आसा कोर्टाची ऑर्डरी प्रमाणे आमकां ज्या प्रमाणे नोटीस दिल्ली त्या प्रमाणे आमी नोटीस दिल्ली करून आमी सगळ्यांक आतां तुमकां नोटीस केन्ना येयल्ले? आमकां जवळ जवळ 20 तारखेर सुमार हें करून दिल्लें ऑगस्टाच्या काड म्हणून. हय काड म्हणून त्या प्रमाणे आमी काडलें. आतां काल तुमी काडले काय आमी काडलें आमकां ऑर्डर दिल्ली त्या प्रमाणे आमी हायकोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली त्या प्रमाणे आमी हायकोर्टान तांगे एका मान दिलो आनी आमी त्या प्रमाणे आमी तें काडलें. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव आत्मानंद सावर्डे.